गावडेचो स्टेटमेंट पळयलो ताचेर रिएक्ट करून जेन्ना सीएमान काल एक स्टेटमेंट केलो की ताचेर एक्शन जातलो हाचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? माझे हेच म्हणप की सीएम वॉट वी एक्सपेक्ट फ्रॉम द गोवा सीएम इज टू ऑल्सो एड्रेस द फॅक्ट की तो कितें उलयलो. ही हेज एड्रेस द फॅक्ट की तो उलयला आनी खंयच्या फोरमान उलयला आनी कोणाक कळ्ळें उलोवंक जालो आनी ते एक रीत आनी देख आसता कितेंय करपाची तेजेर उलयता. तेजे इंटरनल तेजेर आमी कांय उलोवप जायना. तो सीएम मंत्री आनी हो तेजो कॅबिनेट मिनिस्टर. सो ही हेज टॉक्ड अबाउट दॅट. बट आख्खे गोंयान आमचे होले गोंयकार आमी रावले की आमचो सीएम ह्या आख्खे बीजेपीचे करप्शनार केन्ना उलयतलो. हें चलना तें बीजेपीचें करप्शन. बीजेपीचोच मंत्री बीजेपीचोच सीएम आनी आदलेय मंत्री पळय उलयल्या ते मडकयकार उलयलो तोय बीजेपीचो. बाबूश मोन्सेरात उलयला पळय तेन्ना तोय बीजेपीचो. आहा पळय तितले बीजेपीचेच मंत्री आनी एक्स मंत्री उलयता. ह्या बीजेपीच्या करप्शन एलिगेशन्साचेर सीएम कित्याक उलयना आमकां सीएमाक तेच जाणूंक जाय. कोण उलयता तेका ते फारान मारूंक आतां तयार जाल्या. तेका फारान मारा तुमी आनी काबार करा. पूण आमकां कितें जाय करप्शन पळय चलना तेजेर सीएम कित्याक उलयना. वेन इज ही गोइंग टू टॉक. लास्ट टायमूय पळय मडकयकार उलयलो तेन्ना ते एंटी करप्शन ब्युरोचें कितें इन्व्हेस्टिगेशन जालें आनी रोखडें ताका क्लीन चीट दिली. हेज्या आदीं पळय बाबूश उलयला पळय तेन्ना तानावडे ताका बाबूशाक घेवन बसलो आनी मागीर एका घेवन बसलो आनी ते क्लीन चीट दिली. एक फावट हो आमचो निलेश काब्रालूय कितें म्हणटालो. निलेश काब्रालान दुसऱ्याचे बद्दल कितें म्हणलें म्हणून निलेश काब्रालाक बसयलो आनी तेंच्या मदतीन सॉर्ट आउट केलें. पूण मेन पळय म्हणटा तें हे सगळे उलयतना करप्शनाचेर उलयता. ते करप्शनाचेर तानावडे उलयना बीजेपीचो तानावडे उलयना. आतां येयला पळय तो दामू नायक उलयना सीएमूय उलयना. गोंयकाराक कितें पडला गोंयकाराक पडला तुमचे करप्शनाचेर. तुमी आयज एका गोविंद गावडेक काडटले दुसरो येतलो तोय बीजेपीचो मनीस तोय तेंच करतलो. तें केन्ना चेंज जावपाचें आहा हें आमकां सीएमान सांगूंक जाय न्हू. आमी सीएमा कडेन कित्याक मागता की बाबा आमचें पळय गोंयचें सरकार आहा आमचें गोंयचें एडमिनिस्ट्रेशन आहा तें इतलें करप्ट जाल्लें आहा की तें चलोना सारकें. कांयच आमकां रस्ते सारके मेळना लायट सारकी येयना स्वीच आमची सारकी जायना. फ्लडींग वयता थिंगा जाता हिल कटींग वयता थिंगा. आख्खें गोंयचें पळय ऑर्गनायझेशन आहा तें आख्खें गोंयचें ऑर्गनायझेशन बीजेपीन फेल केलां करप्शनाक लागून. आनी जेन्ना कोण करप्शनाचेर उलयता तो ते करप्शनाची गजाल सोडून तो होगा तेजेर उलयता की हुंय उलोवंक जाय आसलें कोणा बरोबर उलोवंक जाय आसलें. हें कितें नाका जाल्लें. करप्शनाचेर उलया मरे सीएम साहेब. आमी हेंच मागता तुकडे करप्शनाचेर उत्तर दिया लोकांक गोंयच्या लोकांक तेजेर उत्तर दिया.